सर्वेस पोरा सोताळो तुमका ऐकसाल्या तुमची काळजा दारुण करी नाका सर्वेस पोरा सोताळो तुमका ऐकसाल्यार तुमची काळजा दारुण करी नाका या संतोषान सर्वेस पोराक उल्हासया आमच्या तारणाचे कडप जावन आसल्याक वाखाणया अर्गा स्तुती करूंक ताचे समोर येवया गीता गायनांनी ताची कीर्त गावया सर्वेस पोरा सोताळो तुमका ऐकसाल्या तुमची काळजा दारुण करी नाकात या सर पडून ताका आराधन करया आमकां रसल्या देवा उजीर दिंब्यांनी पडया तो आमचो देव आमी ताच्या चरोवाच्यो शेळयो तोपोस करून सांबाळता तो हिंड सर्वेस पोरा सोताळो तुमका ऐकसाल्यार तुमची काळजा दारुण करी नाका आसताळो ताचो ताळो तुमका ऐकसाल्यार अरण्यान केल्ले बरी तुमची काळजा दारुण करी नाकात थंय मेरीबान आनी मास्तान तुमच्या पुर्वजांनी म्हजी महत् कार्या देखल्यांनी म्हाका पारकिलो आनी म्हजी परिक्षा केली सर्वेस पोरा सोताळो तुमका ऐकसाल्यार तुमची काळजा दारुण करी नाका सर्वेस पोरा सोताळो तुमका ऐकसाल्यार तुमची काळजा दारुण करी नाका Alleluia, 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 alleluia. सोम्याचो सोप सासनाक बाळता हो सोप मोहळ्यार तुमका परगट केल्ली बरी खबर तुमका परगट केल्ली बरी खबर Alleluia, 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 alleluia.